स्तोत्रम 71 एका म्हाताऱ्याचें प्रार्थन. तुका शेरोना येता सर्वेस्परा, म्हाका कदींच फटोवंक दिवनाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका सोडय, म्हाका निवार, म्हाका चीत दिवन आयक, म्हजें तारण कर. सर्वेस्परा, म्हजें खडप जा, म्हाका आसरो दी, म्हजो किल्लो जा, म्हजो जीव राख, तूं एकलोच म्हजें खडप, म्हजो किल्लो. देवा म्हज्या, नोश्त्यांच्या हातांतलो उनीत आनी जबरदस्ती कोत्तोल्यांच्या चोपक्यांतलो म्हाका निवार. दोनया तूं एकलोच म्हजो बोरमासो. म्हजे तन्ने पिरायेंत हांव तुजेरूच म्हजो विस्वास. जल्मांत हांव तुजेरूच पातयेवन आयलां. आवयच्या कुसव्यांत हांव तूं म्हाका राखताय. तुजीच वाखाणणी करीत आसा सोदांकाळ. म्हाका polleun लोक ekdom ojap zata, पूण तूं म्हजो thir-ghôtt adar. म्हजी जीब सोदांच तुजी स्तुती करीत आसा. dis-bhôr तुजे mhoimechem kirton korta. म्हजे म्हातारे पिरायेर म्हाका पयस घालूं नाका. बोल म्हजें विल्लें म्हूण म्हाका सोडूं नाका. कित्याक म्हजे दुस्मान म्हजे विशीं उलयतात. म्हाका फास मांडूंक गुडमेल कोत्तात. देवान तुका सोडलो रे, ताचे पाटीक लागतात. धरात ताका, आतां ताका निवारतलो कोण ना. देवा म्हजे सोशिलो पयस रावूं नाका, वेगीं ये, पाव म्हाका. म्हज्या आंगार पडटल्यांक लजेक घाल, तांचें निसणटन कर. म्हाका वायट करूं सोदतल्यांचें ताका नाक कातोर, तांकां घुस्पा गोंडोलांत घाल. पूण हांव कदींच विस्वास सोडचो ना. ओदीक तुजी स्तुती करीत रावतलों. म्हजें ओंड तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. दीस-भर तुवें केल्ली सोडवून गाजयतले. सर्वेस्पराचें बोल वाखाणणीत येतलो. तुजें सर नाशिल्लें प्रमाणीकपण परगट कोत्तलो. देवा म्हजे तन्ने पिरायेंत हांव तूं म्हाका शिकयत आयलाय. अजून पर्यंत तुज्या ओचोऱ्यांचें हांव वर्णन करीत आसां. आतां म्हातारी पिराय पावली, केंस गेले पिकून, तूं म्हाका सांडूं नाका. देवा वाडटले पिणकेक तुज्या बोलवंत हाताचीं कामां म्हाका परगट करून दी. कुपां वयर देवा पावता तुजें प्रमाणीकपण. विचित तुजीं कर्तृत्वां, तुजे सारको कोण आसा देवा. केद्या व्हडल्या खोंती विघ्नांनी तुवें म्हजे दीस कोडू केल्याय. तरी तूं म्हाका नव्यान जिवीत दितलोय. खोल खोंडांतलो म्हाका पोत्तून उबारतलोय. नव्यान म्हजी तकली उंच काडटलोय. परत म्हाका बुजवण दितलोय. तुज्या विस्वाशी मोगा पासत देवा म्हज्या विणो वाजोवन स्तोत्रांनी. तुका दिनवासतलों तुज्या मानाक किन्नरी घेवन गितां गायतलों इस्रायलाच्या povitr देवा. तुका गायनां गावून म्हजे ओंठ मुरगडटले आनी तुवें सोडयलोलो आत्मो म्हजो संतोशान उलासतलो. म्हजे निर्भाग हाडूंक सोदतल्यांचेर लज आनी अपमान आयलीं देखून तुज्या प्रमाणीकपणाची खबर म्हजी जीब दीस-भर गाजयतली. देवाचें उतर.